हांव फॉलन वचना की म्हाकाय कांय खबर ना ज्या विशया म्हणजे म्हाका कांय संबंदीत ना जाल्यार तातूंत फॉलांक वचचें न्ही त्यामुळे म्हाका दिसता कशें तुमी तो प्रश्न आसा जाल्यार प्रॉपर डिपार्टमेंट बाकी हाजे कडेन जर विचारला आसत जाल्यार सारकी क्लॅरिफिकेशन तुमकां मेळटलें. पूण नॅशनल गेम्साचे खुबशे हे जातात हे स्पोर्ट्स मिनिस्टर तुमचें कितें मत आसा तुमी तुमकां दिसता की इन्क्वायरी एक गजाल हांव जेन्ना लुसोफोनिया गेम आसतना ताज्या पेक्षा व्हडलो इव्हेंट इंटरनॅशनल इव्हेंट म्हज्या काळांत जालो आनी म्हाका हांव आशिल्लो मनोहरभाई आशिल्लो बाकी सगळे गजाल की प्रत्येक गजाल आमी इतले बारीक लक्ष दिवन करताले आनी म्हाका दिसता म्हज्या कालखंडा मदीं केन्नाच म्हाजेर केन्ना आरोप जाले अशें केन्ना म्हणजे एक शिस्तीन आनी वेवस्थीत कितें आसत जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता ताजो जनतेक सुद्दां एक क्लियरिटी मेळटा त्यामुळे म्हाका ह्या विशया संदर्भांत नॅशनल गेमी संदर्भांत हांव भितर वचना कितें की पयलेंच गोविंद गावड्यानी म्हजे संदर्भांतले विशय आसा सगळे कडेन वता की हांव ताजे खुन्नस भाव हांव काडटा काय ताजे विशय हांव करना की एक ते क्लॅरिफिकेशन तुमी ताकाच विचारात नासत जाल्यार मुख्यमंत्र्याक विचारात नासत जर जाय ती तुमी त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसा तांकां विचारात. आणि सर तुमचें नांव फुडें सरता तुमकां मिनिस्ट्री मेळपाची अशी एक गजाल आतां पर्यंत जें आसा न्ही पार्टीन जी म्हाका जबाबदारी दिली ती जबाबदारी करत हांव आयिल्लो आसा. आज पयर सुद्दां जें आसा न्ही सावथ गोवा एमपीच्या सिटा खातीर म्हजें नांव खूब पयर हें आशिल्लें अग्रेसर आशिल्लें आनी त्या वाटेन हांव म्हजें जस्टिफिकेशन दिले नंतर हांव मातशें माघार म्हणजे जबाबदारी ते दिवपाक सोदता. आतां हाजे पयलीं आसा मंत्री म्हूण म्हाजी जबाबदारी आज ह्या टर्माक म्हणजे सभापती दिल्ली जबाबदारी अत्यंत प्रामाणीकपणे करप हाज्या फुडें ज्यो जबाबदारी पार्टी दितली ती जबाबदारी आसा हांव तुमच्या पार्टीक जर अशें म्हज्या हाजो म्हणजे स्वभावाचो कामाचो जर फायदो गोंयच्या जनते खातीर करून दिवपा खातीर जर ही जबाबदारी तूं पे अशें सांगून जर जायत जाल्यार पार्टीन सांगता जबाबदारी करतलो. मी तयार आसा. सर तुम्ही सुद्धा याच्या अगोदर क्रीडा मंत्री होता आणि आत्ताचे जे क्रीडा मंत्री आहेत त्या त्यांच्या जर कामाचा ह्या संदर्भात म्हाका काय प्रश्न विचारता कारण तो प्रश्न म्हाका खंयच्याच वादांक पडपाचें ना हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाचें म्हाका पूण वाद आनी वाद मिटपाचो विशय ना हांवें सांगलें तुमकां की एखादी मूय जर आपल्या पांयाचेर जर पांय दिले आसत जाल्यार ती चाव घेतात आनी हांव तर तुमकां सांगलें राजकारणाक आसा मनीस म्हाका राजकारणांत रावपाक जाय ना असो संत कसो जर हांव जर रावलो आसत ते आमकां लाच मारून आमकां भायर उडयतले म्हणून जर राजकारणांत जर ती रावतले जाल्यार जो कोण चाव आमकां हें करपाक प्रयत्न करता जर मूय जर चाव मारता जाल्यार हांवें थोडेशें प्रोएक्टिव्ह जालें जाल्यार खंय कितें करता हांवें स्वताच्या प्रोटेक्शना खातीर ताका कांय हें ना. थँक्यू सर.